सो हॅलो गायज, हो असा पार्ट 3 आमच्या ब्लॉगाचो. आणि आता आम्ही वता शिर्डी पळोवंक शकता. नॅशनल हायवे सामको बेस्ट आसा. अजय कितें म्हणटा, इतले 2-3 दीस जाले, काय दिसलें तुका आमच्या वांगडा? अजय म्हणटा की ब्लॉगान उलोवंक कळना म्हणटा. जेन्ना कॅमेरो असो फुड्यान धरता पळय तेन्ना सगळ्यांचे डॅश. वरस जाले पूण जेन्ना तो असो पळय सिंगल जेन्ना तूं काडटा पळय, आतां ही हांवें थोडी 10 सेकंदां खातीर 3 मिनटां खातीर जेन्ना ती एडिट करता पळय तेन्ना ती मॅच जाता. सो थोड्यांक काय दिसता तूं लोकांच्या फुड्यान तूं कॅमेरो असो ओपन करून तूं उलयतलो जाल्यार तुका एक शब्द तुज्या भायर वचना. नाल्यार तुका हांव चॅलेंज मारता, तूं ना तुका हांव चॅलेंज मारता, तूं शिर्डी नाल्यार आनी खंयसर वच आनी फक्त तूं हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल आणि थोडे मातशें उलोवन दाखय आनी बरें उलोवन दाखय. हांव तुका जाय तें दिता. इतले इजी ना, इतले इजी ना. कर आता प्रिपेअर जा, कितें जा कर. उलोवंक पळय, उलोवंक अशें पटा पटा रोखडे इजी वयता. पूण इतले इजी ना तें, रामाकय खबर आहा. आम्ही आता शिर्डे पावल्ले आसा आणि आता आम्ही वयतले दर्शनाक आणि मागीर वयतले महाप्रसादाक. हांगाच्यान 500 मीटर आसा. सो मागीर दर्शन जालें की आमी वयतले महाप्रसादाक. गाडी पार्किंग बरी सेफ दवरली. दर्शन जाल्लें आसा आमचें साईबाबा टेम्पलान. सो आतां आमी वयता महाप्रसादाक. शिर्डी येवन महाप्रसाद मिस करप म्हटल्यार हें जावं शकना. सो आमी आयला महाप्रसादाक. हांगा शिर्डी आयल्या उपरांत हो महाप्रसाद घेवपाकूच जाय. काय जाता, आमी वयता त्र्यंबकेश्वर दर्शन घेवपाक. सो आमी इवनिंग पावला आणि रुमान बी चॅक इन जाला. सो आतां आयजूच आमी दर्शन करतले रातचें आणि मॉर्निंग नॉर्मल पांय पडटले आणि वयतले घरा म्हटल्यार हरिश्चंद्र गड आहा पळय थंय वयतले. सो आनी मागीर मॉर्निंग दर्शन घेवपाची गरज ना, मॉर्निंग मूक दर्शन करतले आनी वयतले. आतां आमकां बरें मेळ्ळा टायम दर्शन करपाक. सो आतां आमी दर्शनाक वयतले, दर्शन बी करतले आनी रुमान चॅक इन जातले पयलीं. गुड मॉर्निंग गायज. आमी आतां काल आमी आती त्र्यंबकेश्वर देवळान दर्शन घेतलें आसा आनी आतां आमी मातशें बाटराक भोंवपाक वता. आनी हांगाच्यान डायरेक्ट आमी वयतले हरिश्चंद्र गड. हांगाच्यान दिसता 150 किलोमिटर आसा. सो हांगाच्यान उपरांत अशें सुट्टलें. आनी आयचो ब्लॉग हांव हांगा एंड करता. आतां जो ब्लॉग स्टार्ट हो आसलो पार्ट 3. नेक्स्ट ब्लॉग डायरेक्ट हरिश्चंद्र गड. सो हांगा हो ब्लॉग एंड करता. सो मेळया इन पार्ट 4.